पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याक आम्ही आयच्या दिसा अर्घा दिवया. ताणे केल्ल्या सर उपकाराक आम्ही स्तुती करया, वंदया, थाकणया. हो वेळ सकाळीचो ताच्या सांगाता रावचो जावन आसा. कित्याक आज आमी मागया सोम्या तुझ्या विण्याक सभा सरयो आसा. तांतली आज म्हाका एक सरी जावन कर जेजू. आज तुझ्या सांगात रावूंक म्हाका कृपा आनी बळ लाभय जेजू. आज देवाची उतार आमकां म्हणटा की इसाया प्रवाद्या पुस्तकान 5:2 म्हणटा. आयसाया चॅप्टर 45:2. हांवच तुझ्या मुखल्यान वेतालो आनी पर्वत समतोल करतलो. हांव काश्यांच्या दारांची पूड करतलो आनी लोंकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. ह्या सकाळीच्या वेळार ताच्या बरवशचे उतार आमच्या काना भितर पडों दी. आमचे कान जावं ते जावं दी. आज ताचे उतार आमकां म्हणटा की ह्या सकाळीच्या वेळार हांव तुझ्या मुखल्यान वेता. वय सोम्या, ह्या सकाळी तुझे उतार म्हणटा म्हाका हांव तुझ्या मुखल्यान वेता. म्हज्या मुखल्यान वेतलो देव तूं जावन आसा. आज तुझे उतार म्हणटा की आनी पर्वत समतोल करतलो आनी काश्यांच्या दारांची पूड करतलो. लोंकडाचे आडंबे हांव मोडून उडयतलो. हे सगळे हांव करता तुझ्या खातीर, तुझ्या खातीर. आज ह्या सकाळच्या वेळार उठोन आमी त्या सोम्या मुखार हजार सांगा मागया एक घडी. सोम्या, तूंच म्हजो हुस्को घेतलो देव जावन आसाय. म्हाका चलोन व्हरतलो धनी जावन आसाय. म्हज्या सांगात रावतलो राय जावन आसाय. तुका आमी आराधन करता, तुका आमी वाकणटा, तुका आमी दिनवासता. हे गायनदारी म्हणया म्हज्या मोगाच्या ह्या वेळार तुज्या विण्याक सभा सरयो आसा. तांतली एक आयच्या दिसा म्हाका कर सोम्या म्हणून मागया आमी ह्या वेळार ताच्या मोगा लागीं, ताच्या काकुती लागीं हे सकाळच्या वेळार आमी वेंग मान जण एकले सांगता म्हणया आमी. तुझ्या विण्याक सभा सरयो आसा. तांतली एक जावंक हांव अत्रेकता. तुझ्या विण्याक सभा सरयो आसा. तांतली एक जावंक हांव अत्रेकता. तूं विणे खेळटाना सरी मोजी स्वरान भरतली. आज एक सरी तुझ्या विण्याची एक सरी कर म्हणून तुझ्या विण्याक सभा सरयो आसा. तांतली एक जावंक हांव अत्रेकता. या वेळार आमकां सगळी सोमेच्या हातान समर्पण ह्या सकाळच्या वेळार ताचे उतार म्हणटा आमकां. आज सकाळच्या वेळार ताची बासोणी आमी वाचया आनी नियाळया. साम आयसाया चॅप्टर 45:1-7. इसाया प्रवाद्या पुस्तकान 22:5 आमी सांगता म्हणया. शिरूसा मुखार राष्ट्रा खालती करूंक तांच्या रायांची शस्त्रां काडून घेवंक. ताचे मुखार दारां उगडूंक आनी अशे दारवटे दांपून उराना जावंक. सर्वेस्परान ताचो हात घट धरला आनी आपल्या अभिषेक्ता शिरूसाक सर्वेस्पर अशें म्हणटा. हांव तुजे मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काश्याच्या दाराची पूड करतलो आनी लोंकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपीत हिरवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांवूच सर्वेस्पर म्हूण तुका कळीस जातले. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायेलाचो देव हांवूच म्हूण तूं वळखतलोय. म्हज्या सेवकान याकोबा खातीर, म्हज्या विंचून काडलेल्या इस्रायेला खातीर हांवें तुका तुज्या नांवान उलो मारला. तूं म्हाका वळखनाय तरी हांवें तुका एक मानाचें नांव दिलां. हांवूच सर्वेस्पर
दुसरो कोणच ना, म्हजे शिवाय दुसरो कोणच देव ना, म्हजे शिवाय दुसरो कोणच ना म्हण उदेंती थावन अस्तमे पर्यंत सगळ्या मनशाक कळी जावच्याक तुका म्हजी वळख ना जाल्यारी हांवें तुका शस्त्र दिवन आयतो केला. हांवूच सर्वेस्पोर, दुसरो कोणच ना. हांव उजवाड रस्ता आनी काळोखाची सृष्टी करता. हांव सूख दिता आनी विघ्नां निर्मिता. हांव सर्वेस्पोर, हे सगळे करता. हांवच सर्वेस्पोर, दुसरो कोणूच ना म्हणटा. आज भो आपुरबायेची 2 टेस्टमनी हांगा आसात. भो आपुरबायेची 2 टेस्टमनी आमी आयकून त्या सुमयाक ह्या सकाळीच्या वेळार अर्घा दिवया. प्रेज द लॉर्ड. हांव क्रिस्टीन प्रमोर्थावन. म्हाका सायनसाचे प्रॉब्लेम आसले. म्हाका स्वास काडूंक जायनासलें. उलोवंक कश्ट जाताले. म्हाका मस्त टायम थावन रातीक न्हीद पडनासली. रातीक न्हिदतना नोस ड्रॉप घालतली. तांतूय म्हाका बरें जावंक ना. डॉक्टरा लागीं गेली, मेडिसीन दिलें. तांतूय म्हाका बरें जावंक ना. हांवें मस्त झड पोल्याचें वखद केलें. तांतूय म्हाका बरें जावंक ना. म्हज्या भयणीन ब्रदर प्रकाशाचें लिंक धाडलें. हांवें तें मागलें. सकाळीं दनपारां रातीक हर एक दीस भक्तीपणान केलें. 21 दिसाचो जेरिको प्रेयर यूट्यूबार पळोवन आसतना त्या मागण्यांत जेजू आज ह्या घडये ऑनलायनीर मागणें आयकून आसल्या पिडेस्तांक तूं गूण करूंक ये आनी तांकां वखद जावन ये म्हणून 3 फावटी मागलें. त्याच घडये म्हज्या नाकाचो बांद सुटलो आनी हांव बरी जाली. दुसऱ्या दीस सकाळीं म्हाका परत्यांनी सायनसाचे प्रॉब्लेम चड जाले. म्हाका स्वास सोडूंक जायनासलें. परत्यांनी हांवें जेजू लागीं रडोवन मागलें. हांवें जेजू लागीं, जेजू तुवें म्हाका दिल्लो स्वास परत्यान म्हज्या नाकाक घाल जेजू. हांवें रडोवन मागलें. म्हजी भलायकी बरी नासल्या कारणाक लागून दुसऱ्या दीस सकाळीं 11 वरार हांव न्हिदूंक बेड्डार गेली. म्हाका 1.5 वरां म्हणसर बरी न्हीद पडली. त्या न्हिदयंत परत्यान म्हज्या नाकाचो बांद सुटलो आनी हांव कंप्लीट बरी जाली. म्हाका आपडल्या म्हज्या धन्या देवाक काळजांत हांव अर्घां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देवाची धेराळ आशिर्वादां मागतां. थँक्यू जेजस. प्रेज यू जेजस. ग्लोरिफाय जेजस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हजें नांव फ्लोरीन वास. हांव मँगलोरच्यान उलयतां. आमच्या नेबराक कोरोना पॉझिटिव्ह जाल्लें आनी ताका चड हुशार नासलें. मागीर तो हॉस्पिटलांत एडमीट जालो आनी डॉक्टरान सांगलें ताचें लंग्स इन्फेक्शन जालां, डॅमेज जालां म्हणून. तवळ हांवें ब्रदर प्रकाशाक मॅसेज धाडली. तवळ ब्रदर प्रकाशान म्हाका किर्तन 6:8 वाचूंक सांगलें आनी हांवें ताका हें लिंक ताका हॉस्पिटलांत आसतना मागोवंक सांगलें. आनी आतां तो संपूर्ण गूण जावन बरो जाला. हांव दुनिया देवाक अर्घां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाकी हांव देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. म्हज्या मोगाचें आज जालत्या जिविताक एक मोठी शिकवण आज आमच्या मुखार आसा. कित्याक देवाचे उतार म्हणटा की आयसाया प्रवाद्या पुस्तकांत 40:5-5-6 हांवूच सर्वेस्पोर, दुसरो कोणूच ना. म्हजे शिवाय दुसरो कोणूच देव ना. हांवूच आज तुज्या मुखल्यान वतलो. आज काश्याची तराची पूड करतलो. लोकडाचे आडंबे म्हणून उडयतलो. हर एक अडकळ्यो हांव तुज्या तावन पयस करतलो. कित्याक हांवूच तुजो देव. हांवूच तुजो देव. म्हजे शिवाय दुसरो देवच तुका ना. हालेलुया. हालेलुया. कितले बो अपूर्बायेचे उतार आज आमकां देवाचे उतार म्हणटा. त्या खातीर परतून म्हणटा की आमकां देवाचे उतार आयसाया चॅप्टर 45:4 म्हज्या सेवका जाकोबा खातीर, म्हज्या वेंचून काडिल्ल्या इस्रायला खातीर हांवें तुका तुज्या नांवान उलो मारला. जण एकल्यांच्या नांवान ह्या सकाळीच्या वेळार त्या सोम्यान उलो मारला आमकां. कित्याक तो एकलोच देव म्हणून आमकां कळीत जावच्या खातीर तोच आमच्या मुखल्यान वता. मात्र न्हय पर्व समतोल करता. मात्र न्हय
लोकडाचे आडंबे मोडून उडयता आनी काश्यांच्या दाराची पूड करता. कित्याक तो म्हजो देव म्हज्या मुखल्यान वता. कित्याक म्हळ्यार देवाचे उतर म्हणटा तुज्या नांवान हांवें उलो मारला. तूं म्हाका वळखा नाय. सकाळी उजवाडून जाता आसतना ह्या संवसार आमी चलोवन वेता आसतना मुखार जायती भाव भयणी मेळटात, आमकां जायते लोक मेळटा, जायते म्हणून देवाक आमी विसराता ह्या संवसाराच्या काल्पनीक काणयेच्या वेळार. देवाचे उतर म्हणटा की आज आमकां तूं म्हाका वळखा नाय तरी हांवें तुका मानाचें नांव दिलां, एक मोलादीक नांव दिलां. प्रकाश, जोसेफ, लीना, एवलीन हर एकला मानाचें नांव दिलां. तुमी म्हज्या दोळ्या मुखार मोलादीक जावन आसात. आज हांवूच देव म्हणून तुमी वळखून घेवंक जाय. पहिल्या दुसऱ्या कोरिंथ्यांत 9:8 बोली आमकां म्हणटा. 2 कोरिंथियन चॅप्टर 9:8. तुमचे थंय सगळी देणी उदंड मापान आसाशी करची. तुमचे थंय सगळी देणी उदंड मापान आसाशी करची. देवाक तांक आसा. देवाक तांक आसा. तुमच्या भितर सगळी देणी उदंड मापान करूं त्या देवाक तांक आसा. अशें तुमकां सदांच गरजे पुरतें सगळें आसून हर एक बऱ्या कामाक दिवंकी तुमचे लागीं सडीस आसतलें. अशें म्हणून सदांच गरजे पुरते सगळें आसून गरजे पुरते सगळें आसच्या खातीर आज आमी मागूंक जाय. उदंड देणी आमचे ते भरून ओमताचे तर मागूंक जाय. कित्याक म्हळ्यार ह्या देणयाक आशोवंक जाय आमी. कित्याक देवाचे उतर म्हणटा क्लियर तुमचे थंय सगळी देणी उदंड मापान आसाची करूंक देवाक तांक आसा. आज आमी क्लेम करूंक जाय. सम्या आयच्या दिसा उदंड देण्यान म्हाका भर, उदंड सक्तेर म्हाका भर, उदंड आशिर्वादांनी म्हाका भर, उदंड बेसांवांनी म्हाका भर. हे आमी क्लेम करूंक जाय. हर एक दिसा मागोंक जाय. सम्या उदंड देणांनी म्हाका तूं भर. कित्याक देवाचे उतर म्हणटा तुमचे थंय सगळी देणी, सगळी एक दोन सगळी मोग मैपास दयाळाय मोवाळाय हर एक देणी आज उदंड बापान आसाशी करची. देवाक तांक आसा. देवाक तांक आसा. देवाक तांक आसा. देवाक तांक आसा. सकाळी चोळ मागा म्हणया आमी सगळे तुमचे थंय सगळी देणी उदंड मापान आसाशी करची. देवाक तांक आसा. तुमचे थंय सगळी देणी उदंड मापान आसाशी करची. देवाक तांक आसा. तुमचे थंय सगळी देणी उदंड मापान आसाशी करची. देवाक तांक आसा. तुमचे थंय सगळी देणी उदंड मापान आसाशी करची. देवाक तांक आसा. देवाक तांक आसा. आज म्हज्या मगजच्यान आमचे एक दोन देणी उदंड देण्यान आमी बरोवंक जाय. उदंड देण्यान आमी बरोवंक जाय. उदंड सक्त्यान आमी बरोवंक जाय. परतून आमकां देवाचे उतर म्हणटा जेरेमिया चॅप्टर 31:25. कित्याक तकलेल्यांक हांव नवें जिवन भरतलो. तकलेल्यांक हांव नवें जिवन भरतलो. आनी बागवून गेल्ल्यांक हांव दादोशी करतलो. बागवून गेल्ल्यांक हांव दादोशी करतलो. कितली प्रॉमिसांची सकाळीच्या वेळार आमकां मेळटा. हांगा मेळटा की हांव तुमच्या मुखल्यान वतलो, काश्याच्या दाराची पूड करतलो, लोकडाच्या आडंबे मोडून उडयतलो. आनी म्हणटा की आमकां परतून ओळी 4 तूं म्हाका वळखना जाल्यार हांवें तुका एक मानाचें नांव दिलां. हांगा म्हणटा की परतून कोरिंथ्यांत दुसऱ्या पत्रांत तुमी आज उदंड देणी तुमकां दिवंक त्या देवाक तांक आसा म्हणटा. तांक आसा म्हणटा. हे तांक आसल्या देवा लागीं त्या देण्या खातीर मागूंक जाय. कित्याक तांक आसची ताच्या लागीं मात्र, ताज्या शिवाय दुसरो देवच ना म्हणटा आमकां इसाया प्रवाद्या पुस्तकांत 5:5 म्हणटा. एकलोच देव ताच्या लागीं मात्र तांक आसा की आमकां उदंड देण्यान बरोवंक. परतून म्हणटा की देवाचे उतर म्हज्या मगजच्यान आज देवाचे जेरेमिया चॅप्टर 31:25 सांगात म्हणया आमी. कित्याक थकलेल्यांक हांव नवें जिवन भरतलो आनी बागोवन गेल्ल्यांक हांव दादोशी करतलो. कित्याक थकलेल्यांक हांव नवें जिवन भरतलो आनी बागोवन गेल्ल्यांक हांव दादोशी करतलो. कित्याक थकलेल्यांक हांव नवें जिवन भरतलो आनी बागोवन गेल्ल्यांक हांव दादोशी करतलो. कश्टान, दुखान, अस्कतकायेन, असमाधानान, बेजारान बागवून गेल्ल्यांक आज हांव दादोशी करतलो म्हणटा. ह्या सकाळच्या क्लेम करुया ते वर्ड म्हज्या मगजच्यान. परतून म्हणटा आयसाया चॅप्टर 40:29. आयसाया चॅप्टर 40:29. थकलेल्यांक तो सकत दिता, बोळ नातल्यांक तो
घटाय दिता. म्हणया आमी थकलेल्याक तो सकत दिता, बोल नासलेल्याक तो घटाय दिता. थकलेल्याक तो सकत दिता, बोल नासलेल्याक तो घटाय दिता. आज आमकां बॉल ना, आयचे दिसा तसो सोमी सकाळच्या वेळार आमकां बॉल दिता, घटाय दिता. हे सगळे प्रॉमिसा कित्याक आज हांव तुमच्या मुखार सकाळच्या वेळार दवरनासा म्हणल्यार येसू उडो सांगले कांतार कित्याक म्हणल्यार तुज्या विण्याक साबार सरयो आसात, तांतली एक जावन हांव अत्रेकता. कित्याक आमी वळखना जाल्यार तो देव आमकां वळखता, तो आमचो मोग करता. आमच्या विशयान ताची मांडोळ वेगळी जावन आसा. परतून म्हणटा की आमकां तूं विणे खेळटना सरी म्हजी स्वरान भरतली. आज पळया त्या सोम्याच्या मुखार आमी हजर आसा. आज ताच्या त्या विणेची एक सरी जावन जीव आज आमी त्या सोम्या लागीं मागूंक जाय. सोम्या तुजे विणे एक सरी जावन जीव म्हाका कृपा लाभयची सो तितलीच ह्या सकाळच्या वेळार हांव आशेता, हांव लालयता, हांव मागता. प्रत्येक देवाच्या तुमकां फिलिपिकाराच्या पत्रांत 19 वळी फिलिपिन चॅप्टर 4 वर्स 19. फिलिपिन चॅप्टर 4 वर्स 19. जेजू क्रिस्त थंय तुमकां आसलेले दाराळ संपत्ती वरवीं म्हजो देव सर तुमच्या गरजांक उदारपणी पावतलो. जेजू क्रिस्त थंय तुमकां आसल्या दाराळ संपत्ती वरवीं म्हजो देव सर तुमच्या गरजांक उदारपणी पावतलो. आज म्हणटा की म्हजो देव सर तुमच्या गरजांक उदारपणी पावतलो. तसल्या सोम्या मुखार आमच्या काळीज, आमचे मौन, आमची जिबी समर्पित कर. आयचे मागव्या आमचे दोनी हात आमच्या काळजात दवरया. त्या सोम्या लागीं सांगाता म्हणून आमी मागया वळा. सोम्या तुज्या मोगान म्हाका भर, तुज्या काकुतीन म्हाका भर, तुज्या पदवेन म्हाका भर, तुज्या ध्यानान म्हाका भर, तुज्या सक्तेन म्हाका भर, तुज्या दैवीक पदवेन म्हाका आयचे भर म्हणून मागया. तुज्या विण्याक सबसर्यो आसा, तांतली जावं अत्रेता. तुज्या विण्याक सबसर्यो आसा, तांतली जावं अत्रेता. तूं विणे खेळटना सरी म्हजी स्वरान भरतली. मधुनात बोल करतली. तुज्या विण्याक सबसर्यो आसा, तांतली जावं अत्रेता. घडी बरं मागया आयच्या दिसा मोगाळा बापा. प्रत्येक तरान आमी तुका वळखना जाल्यार आमच्या नांवान वळखतलो धनी तूं जावन आसाय. आमकां आशिर्वादीत करतलो धनी तूं जावन आसाय. आज आमचो मोग करतलो राय तूं जावन आसाय. आयज सुदीस आमचो आशिर्वादीत कर. बेसांवांनी बोर, तुज्या ध्यानान बोर, फळान बोर, आतां गेल्या कामाक आमकां आशिर्वादीत कर. बरी भलायकी आमकां फावो कर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक तरान एक अनाउन्समेंटीक हांव तुमच्या मुखार दवरता की आज दनपरां 33 मेरिकलाचो 11 दीस जावन आसा. जण एकल्यांक हांव तुमकां आपोवणें दिता. ह्या दनपरां जण एकली भाव भयणी भाग घेया. जण एकली भाव भयणी भाग घेया. दनपरां आराधना मातृने मागया आमी दैवीक सकत आमचे देवून येवचे खातीर. आनी तशेंच म्हज्या फाल्यांतान विशेष अनेक मांडोळ सुरू जातली. एवक्रिस्टीक मेरिकल 33 days. जेजू ह्या संवसारांत 33 वर्सां आसलो. तशें 33 days पवित्र उंड्याच्या रुपार खंय खंय अजाप जालात ती फ्रूप आसली. आमी 4 मिनटां ह्या लायव्हार दाखयतले. मागीर पवित्र सक्रामेंतच्या आराधन आसतले आनी ह्या जाग भाव शिकोवन दितलो आनी दैवीक काकोचो तियेस आसतलो. 5:30 मिनटां भितर आमी अखेर करतले. जाता तितली भाव भयणी जॉयन जाया. जण एकल्यांक देव आशिर्वाद दीस तुमकां फावो करून दी. तशेंच तुमकां कोणाकी टेस्टिमनी धाडूंक आसा 9702957091 धाडा. आनी वॉट्सअप वॉयस मेसेज घालूंक आसा. वॉट्सअप फोन करूंक आसा 970295 तुमी फोन करा. तशेंच तुमकां कॉल करूंक आसा 7204062984 तुमी कॉल करा.
ओनली पेटिशन मात्र तुम्ही 8169827776 पेटिशनां धाडा. आमी निरंतरी तुमच्या खातीर मागतले. आमेन.